काल एक असो इन्सिडंट जाला हांगा मोल्या गेटी आयल्यान 1 किलोमीटर पयलीं एक रिक्षा जी कर्नाटकाच्यान पास जाल्ली वयल्यान ही अमकेच 5.5 किलो 5.5 टन न्हू 5.5 टन मास भितर धरलेले आसा आणि आमच्या बजरंगीच्या हेतून मदतीन हे मास धरून हांगा सध्या कारवाई केल्ली आहा पुण्या पुलीस स्टेशनाचेर. सो तितून आता कितें जाला तो जी गाडी येयल्ली पळय सकयल ती ट्रेसपास करून दुसऱ्या प्रॉपर्टीन गेल्ली आहा. सो तेजेरय केस घातलेली आहा ओनरान. सो हांव मागता PI कडेन पुण्या पुलीस PI जो आहा तेजे कडेन मागता हेजेर स्ट्रिक्ट कारवाई करून ती गाडी भितर भायर सोडची न्हू भितर दवरून तेजेर कडक कारवाई करून एक्शन घेवची. जाता इतले बेगीन ताका ओनर जो कोण आहा हे मास कोणाक वयताले ताका हाडचो फाल्यांच्या फाल्यां आनी तेजेरूय कडक कारवाई करची. लोकल इन्व्हॉल्वमेंट कितें आसा म्हणून आयकोंक येयला. लोकल इन्व्हॉल्वमेंट कोण आहा म्हणून आयकोन येयला आनी एक कोण पुलीस कॉन्स्टेबलूय इन्व्हॉल्वमेंट आहा म्हणून आयकपा येयला. सो तेंची ती SP कडेन आमी फाल्यां वचून कितें आहा तें कारवाई करतले वचून. हय आतां गोमास हितून जे गाडयो अरेस्ट जाता त्यो खंय तरी रोखड्योच सुट्टा आनी खंय तरी परत तें काम चालू जाता. कित्याक फाटीं केरी चेकपोस्टार सेम एक इन्सिडंट जाल्लो की तीच गाडी परत सेकंड टायम अरेस्ट जाल्ली. तुमी कितें मागणी कितें करतात. आमी सरकारा कडेन मागणी करपाक सोदता. हे परत अशें जालें जाल्यार बजरंग दला जितले आमचे आख्खे गोंयचे जितले बजरंग दलाचे कार्यकर्ते आहा ते रस्त्यार देवन आमी गेटीर सुद्दां मोर्चा काडून आमी आंदोलन करतले. जावपा दिवपाना. सरकारा कडेन मागता हेजे जाता इतले बेगीन बंदी घालून बंद उडोवप. तांकां जी फायन मारता पळय ती आतां समज काल 5 टन धरले 5.5 टन तांकां 1000 ते 700 रुपया भितर ते सुट्टा. पूण अशी फायन जी आसा ती वाडोवची अशी कायद्यान मातशी दुरुस्ती करची अशी दिसता तुमकां. दुरुस्ती करपाकूच जाय. तेजेर कायद्यान एक 5000 तरी फायन वाडोवन तेंचेर सारकी स्ट्रिक्ट एक्शन घेवपाक सरकार कडेन मागणी करता. 5000 तरी तेंची फायन वाडोवन पर किलो फाटल्यान 5000 किलो फायन हे करपाक. मोल्या पंचायतींतल्यान कसलोच इन्व्हॉल्वमेंट ना हितून. तो जो हे आसा कितें प्लॉट जो आसा तो चेक पोस्टाच्या 1 किलोमीटर पयलीं आसा म्हटल्यार कर्नाटका वटेन आसा आनी थंय एक डायरेक्ट हायवेचेर गेट केल्या. ओनरान कोणी आसा ती गेट केल्ली आसा आनी ते जे गोमास आसा ते तेज्या प्रॉपर्टी भितर सकयल मेळिल्ले आसा आनी एक रिक्षा मेळिल्ली आसा भितर. पूण हो ओनराचेर बीन कितें तुमी पंचायतींतल्यान कारवाई करतले जावं. हय ओनराचेर करतलेच कारवाई. तेजी कितें लायसन्स लिगली कितें आसा ती चेक करतलेच. तेजे पयलीं जे ताका हे दिल्ले आसा NOC बी दिल्ले आसा त्यो कशें कितें तुमी पळयल्ले हेजेर. हय तेजेरूय पळोवपाचें. अशें दिसून येता की तेच्या प्रॉपर्टींतल्यान खंय तरी क्रॉस जालो जाल्यार मोल्या जो चेकपोस्ट आसा तो खंय तरी चुकता. हय तुका अशें दिसना की तुमकां खंय तरी हेजेर खंय तरी बंद करून तो चेकपोस्ट चुकपा लागून थोड्यो इलिगलिटीज जाता कशें तेच्या प्रॉपर्टींतल्यान जावंक शकता ह्यान फुडें बी. हेज्या फुडें आतां ही गजाल असली गजाल जावची ना. कित्याक की ती गेट आमकां खबर ना कोण ऑपरेट करतालो कितें आसा ती आमकां कांय खबर ना. जी तो ओनर आसा तेजे कोण केअरटेकर आसा थंय ते कितें तें आमकां कांयच खबर ना. कित्याक ती गेट ऑलरेडी लॉक आसता. ती केन्ना ओपन जाता कितें आसा तें आमकां कांय थंय भितर खबर ना. ते प्रॉपर्टीन मेळिल्लें आसा न्हू तेच्या जे कोण लोकल जो आसा तेच्या प्रॉपर्टीन मेळिल्लें आसा. पूण एट प्रेझेंट सध्या तुमी त्या ओनराक कितें सांगलां बीन. एट प्रेझेंट ओनराक सगळें सांगलेलें आसा आमी बाबा तुजें हांगा कितें चल्लां हें काय म्हणून ताका क्वेश्चन केल्लें आसा. सो ते पुलीस कितें आसा ते पळयतले. कॅमेरा बीन बसोवपाक. हय कॅमेरा बिमेरा जर CCTV कॅमेराज मागीर कितें जो हायवेक जो डायरेक्ट कनेक्ट आसा थंय कितें ट्रेंच मारची की तो रोड तेजो ओपन दवरचो न्हू. दुसरो जो रोड आसा भितरल्यान तो रोड तेजो ओपन दवरपाक येवपाक वचपाक जाय जाल्यार सांगलेलें आसा. आतां चोर वाट जी आसा ती बंद करपाक सांगल्या.